आतां सगळे लायटी हांब्याचे एडवर्टायज मगे ड्रग्साचे बीन कितें म्हणून सोदी तूं? अरे कितें आसा खबर आहा, ही उदरगत सरकाराची उदरगत ही उदरगत आनी म्हणूनच आतां ऑनलायन मरे सगळें. तुवें पळयलां ते एकट्यान कोणें दाखयलें ते पुलीस स्टेशना कडेन लागींच डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसा कडेन पणजे की बोर्ड खांब्याचेरूच धाकटो असो हे एडवर्टायज लावन दिला आनी कोणें क्लिक केलें जाल्यार कळ्ळें ड्रग्स खंय मेळटा कितें मेळटा सगळे एडवर्टायज मरे. आतां कितें आसा चेडवां ऑनलायन गोंयाची परंपरा काबार केल्या तेंच्यांनी आनी गोंयांक कशें नांव हळू पिड्ड्यार करता तें दाखयता. ऑनलायनीचेर चेडवां मेळटा, ऑनलायनीचेर ड्रग्स मेळटा, सनबर्न हेंचे ऑनलायनीचेर आनी कितें हेंचे ऑनलायनीचेर सगळें हेंचे ऑनलायनीचेर मेळटा. आनी हीच तर खरी म्हणत जाल्यार गव्हर्मेंटाची उदरगत. सबका साथ सबका विकास हे जेन्ना म्हणटा म्हणून सगळ्यांक अशें तर उद्योग करूंक दिवपाक जाय न्ही. तुवें पळयलें आतां ते बोर्ड रस्त्याचेर अशें जेन्ना एडवर्टायज दिता तुका दिसता की हे सादारण मनीस आसतले म्हणून. सादारण मनीस पयलीं ते भिकाऱ्यां कडेन अशे बारीक बारीक पुडयो दिवन पळयले पणजे. तुमकां खबर आसा की पुडयो त्या हांकां खंय तरी ते कालापुरा न्हू सांतिनेज भितर झोपडपट्टी कशी आसलेली थंयसर एक ते भिकारी रस्त्यार भीक मागपाचे तेंच्यो सगळ्यो झोपड्यो जेन्ना मेळयल्यो तेंच्या हितूनसून त्यो पुडयो बिडयो मेळयल्यो. म्हणजे अशें ते आतां पुडयो बिडयो तेंचेर लक्ष घालता म्हणून आतां हे नवो उपाय काडला आसतलो की अशें बोर्ड मारपाचो आनी डायरेक्ट कोणाक जाय ते व्हरपाचे दिवपाचे कुशीक सरपाचे. कितें चल्लां बाबा? ही आसा सरकाराची उदरगत. सरकारान जी उदरगत केल्या ही सामक्यो डळडळीत दिसता. सरकारान भुरग्यांची उदरगत म्हणजे काबार करपाची उदरगत केल्या. सबका साथ सबका विकास सगळ्यांचे पाड घालपाची तितलें केल्या. विकास तेंचो लोकांचो सत्यानाश अशें तेंच्यांनी केलां. मागीर शेतां बातां सगळीं वाटलेल्या, दोंगर बिंगर सगळे काबाले, जंगलांतले सगळे प्राणी आहा तेंकां रस्त्यार चले. आतां तेंकां सुद्दां ऑनलायनीचेर खंय बी धाडटा बी जाल्यार खबर ना. हें म्हाका एक सांगीन दिसता की हें जेन्ना अशें घडलां जाल्यार म्हाका अशें दिसता की हेज्या फाटल्यान कोण तरी बरोच हात तेजो आसा. असो आसा की तेका बिंदास तेका कांय भंय ना. एक तर मिनिस्टर आसूंक शकता, MLA आसूंक शकता, ना जाल्यार तेंचो कोण तरी मेवणो पावणो हे सगळे तेंच्या भितूरलेच सगळे नाटक आसा. आनी म्हणूनच इतली कापासतात जाल्या की आतां तो ऑनलायनीचेर सगळें विकता. ऑनलायनीचेर सगळें विकप चल्लां आनी कोणाक कांय कळना. डुप्लिकेट हेजे मोबायलाचेर सीम कार्ड, डुप्लिकेट सगळे मोबायल, सगळे आत्तां घेतलेलो मोबायल तो परत घेवप ना. म्हणजे कितें आसा न्ही उत्साहपणाक लोकांचे आसा पळय ते काबार करपाचे हे सरकारान केलें. हालींच तुमकां खबर आहा उरफान मुल्लाचे सर्टिफिकेटाक लागून येदो व्हडलो इश्यू जालो हितून एसेंब्लीन. पूण खंय आहा कांय जाग ना. ती गीता कोण, तेजो पार्टनर कोण, तेणें खंयसून सर्टिफिकेट आली, कितल्या लोकांक सर्टिफिकेट दिली कांय ना. कित्याक ऑनलायनीचेर हांकां मेळटा, हांकां ऑनलायनीचेर सगळें मेळटा. ताका लागून हांकां गरज ना भुरग्यांची नाशाडी कशी करपाची, चेडवांची नाशाडी कशी करपाची, अभ्यासा कडेन नाशाडी कशी करपाची. ह्या सरकारान उदरगतीचो नंबर 1 उदरगत केल्ली आसा. अख्ख्या इंडियान गोंयान जितली उदरगत बरी चल्ल्या सरकाराची आनी कोणाची चला. सरकार सिरियस ना. आमचे गोंयचे आसा पळय हेड ऑफ द फॅमिली आमचो चीफ मिनिस्टर अजिबात सिरियस ना. तो फक्त आपले आजेचो बटवो कितलो मेळटलो हेजेर लक्ष. आनी ती सांखळेची मॅडम आहा त्या सांखळेच्या मॅडमीचे जाल्यार विचारूं नाका. तिका खंयसून कसो कितें पयसो येयत रावतलो हेजेर ती जगता अशें दिसून येता. खुबसो रिपोर्ट मेळटा सगळे ऑनलायन तिच्या थ्रू तिका खंय तरी दिवपाक जाय कितें करपाक जाय. सगळी सांखळेची आमची मॅडम आसा पळय, आमची तायडी आहा पळय, सामकी नंबर 1 सरकार चलोवपाचें काम अर्द्या अदीक तीच करता अशें लोक म्हणटात. लोक अशें म्हणटात. तुमकां खबर आसा कितें चल्लां आमच्या सरकाराचें. आमची ही उदरगत चल्ल्या आनी हेकाच लागून खांब्यांनी फाल्यां आनीक थोड्या दिसांनी तुका सांगता घराघराचेर सुद्दां अशें बोर्ड मारतले की ऑनलायन हें मेळटलें तें मेळटलें तेका अशें तशें सगळें तशेंय बी करतले. कोणाक म्हणून धरता, कोणाक धरता? पुलीस आहा ते फक्त सोशल वर्करांच्या फाटल्यान कोण तरी आवाज काडटा तेंच्या फाटल्यान. कित्याक पुलिसांक कामूच दिना, पुलिसांक काम करपाकूच दिना. तेंच्यांनी फक्त असलें करपाचें आनी कोण तरी VIP येता तेज्या फाटल्यान तेंच्यांनी भोंवपाचें, वरांच्या वरां रस्त्यार रावपाचें आनी कांय ना. IPS ऑफिसर आहा तेंची सयऱ्या धैर्यांनी हांगा खंय घरां बांदल्या
तेंचे कितें तरी हें आसा नाका जाल्ली कामां आहा तेंचे तेन्ना हो बंदा मेरा आहे म्हणून तसलें काम करपाचें आनी पुलिसांचें कांय काम उरलेलें ना कांयच पुलिसांचें काम उरलेलें ना हेका लागून दिसता आतां ऑनलायन आतां हे पयले खांब्याचेर फाल्यां आनी कित्याचेर कितें तरी फ्रुटांचेर येतले हेजेर हे मागया ते आमी आनी एका वेळार पळयले त्या माजोड्ड्या रोडाक सुद्दां खंयच्या हॉटेलाची येदेसोच बोर्ड थंयसर चेडवां दाखयल्ली आनी हे चालू आसा अशें म्हणून एकदां बोर्ड पळयलो म्हणजे तशें चेडवां खंय हाडल्या कितें हाडल्या कशी हाडल्या हे सुद्दां एडवर्टायज अशें मागीर ऑनलायन सगळे बिजनेस गोंयचें नांव अक्षरशा पिड्ड्यार करून दवरला कोणाचें लक्ष ना कित्याक सगळ्यान वजनदार जाला तो आज्जेचो बटवो